वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 17 आणि वळ 20 तावन 23 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 17 verses 20 to 23. हांचे पासोत मात्र हांव मागिना बगर हांचे उतार आयकून म्हाका सत म्हणटल्या पासोती हांव मागता. बापा ते समेस्त एक जावं तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचें बरी ते आमचे थंय एक जावन आसूं अशें तुवें म्हाका धाडलेलो म्हणून संवसारान सत म्हणचे पासोत ते समेस्त एक जावन आसो. आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसो न्हू तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं तवळ तुवें म्हाका फाटयलाय म्हणून आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हणून संवसाराक कळीत जातलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता तुवें म्हजो मोग केल्ल्या बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हणून संवसाराक कळीत जातलें. खरेंच खऱ्या निसा देवाक वळखून तर देवाचो आदार आशिर्वाद करपा जेजूच्या नांवान जडूंक जेजूच्या पांयां तळा आयिल्ल्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो फाटल्या 2-3 दिसांनी म्हाका एका भयणीचे निरंतरी फोन येतले. ताचे पयलें आयलां तें हांगा तावन न्ही मध्य प्रदेशांत तावन देवास म्हणल्या एका गांवांत तावन ती बहीण हिंदी तिची भास हिंदी उलोवची भास पूण काल सांजेर हांवें तें फोन काडलें आनी उलयलो तिजे लागीं. तिणें म्हाका तिजी कंत सांगली तिजे विशयान तिच्या दोगां भुरग्यां विशयान आनी घोवा विशयान. घोव पियेता आनी घरांत समाधान ना भुरगीं शिकतात पूण पिडेंत पडटात कांयच बरें जायना म्हजे पासत मागा फादर म्हणून. मागीर तीच म्हणाली डिसोज आंटी ने आपका नंबर दिया था. डिसोज आंटी ने आपका नंबर दिया था. ताच्या पयलें त्याच डिसोज आंटीन हे म्हजे नंबर 6 जाणांक दिला. जायत्यांची फोनां म्हाका आयल्यांत थंय तावनूच त्या डिसोज आंटीन कोणाचे नंबर दिला म्हजे नंबर दिला. तुमी जायत्यांक कोणाचे नंबर दिला तुमी जायत्यांक कोणाचे नंबर दिला तुमकांच विचारा कोणाचे नंबर आमी दिसे कोणाच्या हातांत आमी हें तांकां घालीचे हांगासर आमी चुकल्या. एक आनी एक आमी जायतीं जाणां आमकां देवाचो आदार आशिर्वाद लाभना कित्याक आमी स्वार्थी धाकल्याक सांगचें एकले आवय दिमिगाल मागता वडिलांक मागता बापा म्हाका कांय दिनाका म्हाका कांय नाका म्हज्या धुवेक एक बरो नवरो दी म्हणाले. म्हाका कांय नाका पूण म्हज्या धुवेक एक बरो नवरो दी म्हणून. दुयेचो नवरो हिका कितें जाता दुयेचो नवरो हिका कितें जाता म्हळ्यार तिका मागोवंक जाय म्हाका एक बरो जावंय दी म्हणून पूण इनडायरेक्टली कितें मागता दुयेक एक बरो नवरो दी म्हणून. पयलींच्या रेतीर मंदिरांत एकली आवय आयिल्ली म्हणजे सरशी वस्ते रेतीरेक न्ही एका स्वर्नवाराच्या रेतीरेक आनी ती म्हणाली फादर रेतीर सुजावच्या पयलेंच म्हज्या पुता खातीर तुमी मागात जाय ताजें इंजिनियरींग जालां इंजिनियरींग जावन आतां तो काम सोदून आसा
ताका बरें काम मेळच्या खातीर तुमी मागा फादर म्हणून. जायत बाय मागता तुवें माग कशें रित्रेक आयल्या न्ही म्हणून सांगलें तिका. आनी रेती जाल्ल्या उपरांत ही परतून म्हाका मेळूंक आयिल्ली. त्या दिसाची शिकोण आयकल्ल्या उपरांत हांवें विचारलें बायेक, बाये तुवें म्हाका सांगलें तुज्या पुता खातीर मागोवंक, तुवें मागलें गे? वय फादर हांवें मागलें म्हणाली. कितें मागलें म्हूण विचारलें हांवें. देवाचें उतर आज आयकलें न्ही गे, तुवें कितें मागलें म्हूण विचारतना आज म्हाका कळ्ळें फादर, आनी हांवें मागलें म्हज्या पुतान हांगा येवन रितीर करता पर्यंत ताका तूं काम दिनाका म्हणून मागलें म्हणाली. कितें मागलें? म्हज्या पुतान हांगासर येवन रितीर करता पर्यंत तूं ताका काम दिनाका म्हणून मागलें. विनवणेचे मागणें सुरू जावन 5 हप्ते जाले भाव भयणी. आनी हर एका दिसा म्हणल्यार बरी म्हाका वेळ मेळटना हांव येवन ह्या भावा भयणी सांगता विनवणेंत हांव भाग घेता. आनी म्हज्या गामानाक थोडे येता आमी कितले स्वार्थी जाता म्हणून. ना रे विनवणी दवरतना आमी आमच्याच गरजां खातीर, ह्या म्हज्याच गरजां खातीर, म्हज्या कुटुंबाच्याच गरजां खातीर, म्हाका जाय जाल्ल्या खातीर मात हांव मागतां. हें सारकेंगी? हें सारकेंगी? हें सारकें न्हय म्हणून आज हांव सांगना. देवाचें उतर आमकां सांगता तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत अवस्व 2 आनी वळी 1 तावन 10 आयका. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्व 2 आनी वळी 1 तावन 10 पर्यंत. देवस्तुतीची नियमां. आतां देवस्तुती म्हणटाना खाली किर्तना मात्र न्ही. आनी म्हज्या आतां मागण्यांत हांव ध्यान करता करता नियाळ करतना आनी थोडे म्हज्या मोतींत म्हळ्यार देवान म्हाका आनी थोड्यो संगती कळीत केल्यात, त्यो आज तुमकां कळीत करता. आतां ही देवस्तुतीची नियमां म्हणटाना कसली नियमां सांपावल तुका म्हाका आमकां दिवंक सोदता आयका. तर पयले सुवातेर समेस्त मनशां पासून हांगा देवाचें उतर सांगता पयल्या सुवातेर समेस्त मनशां पासत देवाक आमी मागणी, प्रार्थना, विनत्यो आनी उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांव वत्तायकन सांगता. आतां कितें बरें आयलें? समेस्त मनशां खातीर आमी कितें करूंक आसा? आमची मागणी, प्रार्थना, आमची प्रार्थना, विनत्यो, आमच्यो विनंत्यो आनी उपकार स्तुती आनी मेळिल्ल्या उपकारां खातीर उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांव वत्तायकन सांगता. देखून आतां आमच्या हांगा विनवणेच्या मागण्यान 3 वरां सकाळी 9 तावन 12 वरां पर्यंत 1 वर आमी स्तुती करता, 1 वर आमी सर भासोवणे उडासा काडटा आनी 1 वर आमी विनंती करता. पूण ह्या फुडां आतां येवच्या हप्त्यान परत्यान हांव सगळ्या 4 दिसांनी तुमकां सांगाता घेवन आनी इल्लेशें आमी हातूं मागणें सोडोवंक आसा. इल्ली स्तुती मात्र न्ही, आमी हे मागणें करूंक फावो गी म्हणून आमच्या पातका वरवीं, आमच्या अस्कतकाया वरवीं, आमच्या उण्यापणा वरवीं देखून थोडो वेळ आमी खाकळूत मागोवंक की करसिता. मात न्ही खाकळू जोडची मात्र न्ही, खाकळू जोडल्या उपरांत ह्या बासावण्यांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडल्या उपरांत आनी 1 वर भरती विनंती केल्या उपरांत निमाणे सगळ्या काळजान मना सक्तेन सथान आनी आत्म्यान एक अर्दें वर आराधन करूंक, बापा पुता पवित्र आत्म्याचें आराधन करूंक अशें आमकां देव वाट दाखयता आसतना कितें देवाचें उतर सांगता परत्यान वाचते मागणी, प्रार्थना, विनंत्यो आनी उपकार स्तुती भेटय जाय आनी उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांव वत्तायकन सांगता. काल सांगता न्ही, वत्तायकन सांगता. एक संतोशाची बरी खबर तुमकां सांगता भाव भयणीनो. हांगा आतां 5 हप्ते आमी विनवणेच्या मागण्यांत आमी निरंतरी हांगा सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार विनंती करना आसा आनी संख्या वाडत वेता, संख्या वाडत वेता. येदोळ म्हळ्यार एक 50 आनी 7 जाणांनी येवन भाग घेतला, 50 आनी 7 जाणांनी. क्रमेन देवान म्हज्या मतीन घाला खंय एक म्हयन्यांत 1 दीस ह्या शुक्रार ह्या शेनवार दनपारा उपरांतली 3 वरां हे 4 पंगड सांगाता मेळून, ह्या 4 पंगडांत आसली सकट सांगाता मेळून हांगासर ह्या हॉलांत सांगाता मेळून विनवणी करूंक की आनी त्या वरवीं जायत्यांक ह्या विनवणेच्या मागण्यांत भाग घेवंक मात्र न्ही ही विनवणी मुखारसून व्हरूंक की प्रेरण मेळटलें म्हणून म्हजो भरवसो. देखून ते केदाळाक म्हणलें मागीर तुमकां हांव कळयतां. देखून हें गरजेचें वत्तायकन सांगता की सांपावल. कितें वत्ताय करता तो? मेस्तां पासत
आनी मुखार सांगता मुखली वळ दुसरी वळ सांगता तशेंच आमी शांती बरीत आनी सर्व रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचे जीवन सारिशें राया पासत. आतां पयलीं परतून वाच आमी पयलें कितें करीचे शांती बरीत आनी सर्व रितींनी धार्मीक. आतां आमकां शांती ना जाल्यार आमी खंडीत मागणें करूंक शकना बाबा. आमकां शांती आसल्या मात्र शांतपणी दिनपणी भक्तीपणी विश्वासपणी आमी सोम्याच्या पांया तळा हान्ना कशी बसयली तशी बसूंक शकता. ह्या सिम्याव कसो रावल्लो त्या देवाळांत तशें आमी रावंक शकता. ह्या 84 वर्सांची अन्ना ती कशी बसून आसली आमी शांतीन आसाव तर मात मागणें करूंक शकता. देखून शांती बरीत आनी सर्व रितींनी धार्मीक. आनी धार्मीक म्हणटाना आमचो धर्म सांबाळचो. आतां धर्म म्हळ्यार आमचो न्ही क्रिस्तांव धर्म कातोलीक धर्म तो धर्म न्ही. धर्म म्हळ्यार धर्मशास्त्रा बरी देवाक मानूची जिणी आमी जियेता जाल्यार धार्मीक आनी मर्यादेचें जीवन सारिशें. आनी मर्यादेचें जीवन. आतां मर्यादेचें जीवन म्हणटाना तुमकां समजायचें देवाक मानूचें जीवन न्ही लोकांक मानूचें. देवाक मानूचें बलिदान देवाक मानूची सेवा. मागीर आमकां आयकूंक मेळटा देवाक मानूची आमचें नेसन देवाक मानूचें आमचें उलोवणें देवाक मानूचें आमचें साल. देखून हांगा वाडावळच्या रितीन ती एक शिकोवन आसली कली साल मानूची साल देवाक मानूची साल बरी साल हें गरजेचें. देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें देखून अशें मागणें करतना कितें जाता कोणा पासत रायां पासत आनी अधिकाराच्या हुद्द्यार आसलेल्या हेरा समेस्ता पासत मागी जाय. भाव भयण संवसार कित्याक खोटो जाला कोणा वरवीं खोटो जाला. आज कितलो भ्रश्टाचार आसा कोणा वरवीं अत्याचार आसा कोणा वरवीं अनीत आसा कोणा वरवीं. आज सगळें हें कितें जालां शिंपोडलां मात्र न्ही सगळें बेसन जालां कोणा वरवीं. आज धर्म जाल्यात कोणा वरवीं. आज जाती काती मदें हें कितें म्हणटात पंगड जाल्यात कोणा वरवीं. द्वेश कित्याक राग कित्याक क्रोध कित्याक परिपण कित्याक मोसर कित्याक हें खंयच्यान उपजाता अधिकाऱ्यांत आवन. आतां आमच्या गांवांतूच जायतीं घडल्यांत वय मू ताका प्रेरण कोण त्या दुबळ्या धाकट्यांक पयशे दिवन गी ह्या मादाक द्रव्यां दिवन गे तांकां ड्रग्स दिवन गे या तांकां पिवंक दिवन गे हें पुराय करीतात कोण. आमी सबारपटी चुकता. हांगा देवाच्या उतर सांगता पयलें मागा त्या अधिकाऱ्या खातीर अधिकारार पदवेर आसलेल्या खातीर मागा. त्या पदवेचो अधिकाराचो दुरुपयोग ते करतात देखून. आज अनीत अशांती संवसारांत अधिकाऱ्यां खातीर मागा आनी रायां खातीर मागा. तसले मागणे आतां आमच्या संवसारांत जावं पुरो रायनात. पयलें सगळो संवसार कोणाच्या अधीन आसलो वय मू जेजूच्या काळार कोण आसले प्रेसिडेंट आसलो गी प्रायम मिनिस्टर आसले गी डेमोक्रेटीक सरकार आसलो गी या डिक्टेटरशीप आसलें कितें आसलें. पावलाच्या काळार राय राजवट कशी चलयताले. देखून जेजू की जुदेवांचो राय करूंक ते पळयताले. मागा रायां खातीर अधिकाऱ्यां खातीर तसले मागणे आमकां साहजल्लें. तसले मागणे आमकां साहजल्लें. आनी मुखार आनी देवा आमच्या सोडवणदाराक ते मानवता. तशें मागणी केल्या ताका मानवता. देखून आतां विनवणचें मागणें सुरू जालां. देखून आज प्रत्येक तरान देवाचे उतार ह्या प्रमाणे तुमकां दिवंक हांव खुशी व्हरता. कित्याक म्हळ्यार आमच्या मागण्यांत आमी तेरासान सांबाळूंक आसा आमच्या भावार्थांत आमी तेरासान सांबाळूंक आसा. मात कितें देवाक मानूं आता तेंच मागणें आमी चलोवन व्हरूंक आसा. नाजाल्यार कितें जाता मागणें आसलें मंगण्णें जाता. मंगण्णें म्हळ्यार कळटा तुमकां एक नाटक जाता ना. मंगण्णें जावचें नाका मागणें देवाक मानवाल्लें जायचें. कित्याक सुमेस्त मनशांनी तारण जोडी जाय आनी स्वताची वळख घे जाय म्हूण ताची अपेक्षा. देवाची अपेक्षा कितें देव कितें खुशी व्हरता. काल हांवें तुवें आमी बचाव जाल्यार पुरो गे. जेजू आयलो तुज्या खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर मात गे क्रिस्तांवां खातीर मात गे कातोलिकां खातीर मात गे सांगा. देखून आमी म्हणटा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तो आपयतासा
तुका आपयतासा मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा कित्याक आमी समेस्तां खातीर मागा जाय सरकार आमी मात आसतले हांगी आमचे कुटुंब मात्र आसतले गी आमची सैरी मात्र आसतले गी आमचे इश्ट मात्र आसतले गी क्रिस्तव म्हणली मात्र आसतले गी हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां मागीर फाटीं थंय उगडापणच्या बुकांत आनी आवस्वर 7 वळ 9 कितें म्हणटा सोमेस्त जाती कातीचो भाशेचो देसाचो लोक आसा काय ऐका हे जातस उगडापणचो बुक आवस्वर 7 वळ 9 हे जातस कोणाचे निमेजूंक साध्य ना कोणाचे निमेजूंक साध्य ना तितलो ओड एक लोकाचो मो हांवें देखलो तांतू सर्व देसा पळया हांगा बरयलां सर देसा भासाचो आनी जाती कातीचो लोक आसलो देखून समेस्त मनशां पासत बांबयनी जेजू आयला न्ही खाली तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर मात्र सगळ्या मनशा कोळा खातीर देखून जेजू जल्माल्या कडेन देवदूतांनी कितें म्हळें लुकास वांजेला वचो 2 आनी वळ 10 लूक चॅप्टर 2 वर्स 10 कितें म्हळें तो दूत तांकां म्हणालो भियेनाकात पळया सगळे परजेक जुदेवा खातीर मात्र सगळे परजेक सगळे परजेक सगळ्या मनशा कोळाक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला संतोषाची बरी खबर सगळ्या लोकांक देखून जो म्हणजे 3 वळ 16 सांगता देवान तुजो म्हजो आमचो हर एकलो इतलो मोग केलो की ऐका देवान संसार असो म्हळ्यार सगळ्या मनशा कोळा असो असोय मोग केलो सर्वांचो सगळ्यांचो देखून एफेसकारां पयल्या पत्रांत आवस्व 4 वळ 16 सांगता न्ही सर्वांचो तो बाप सगळ्यांचो तो बाप एकच देव ऐका एकच देव तो एकलोच समेस्तांचो बाप सगळां प्रास्त वर्तो तो सर्वां मुखांत वावुरता आनी समेस्तांत येता सर्वांचो तो बाप हे तुज्या म्हज्या आमच्या मतीकेचे खाले हांवें तुवें आमी बचाव जाल्यार पावना हाज्या पयलीं म्हज्या शिकोवण्यांत हांवें सांगलां म्हजी दादोस काय ही जावन हांव खुशी व्हरतां की सगळ्या संवसारान जेजूक वळखा जाय थोड्यांनी 100 जाणांनी 1000 जाणांनी लाख 1 करोडांनी न्ही मनीस जाल्यार हर एकल्यानी ताका वळखा जाय देखून उगडा म्हज्या बुकांत आवस्वर 1 वळ 7 सांगता न्ही हर एकलो ताका वळखातलो म्हणटा एक घडी येतली आमेन म्हणून तें बरयलां ऐका उगडा म्हजो बुक आवस्वर 1 आनी वळ 7 पळय तो येता कुपा बराबर हर एकलो ताका पळयतलो पळय न्ही देवाची उतर सांगता हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो सगळे परसा ताचे खातीर विलाप करतले खंडीत जावन घडटले आमेन ते बेगीन घडचे नाका गी बेगीन घडायचं जाल्यार भाव भयणीनो आज तुवें आनी हांवें आमी मागा जाय निरंतरी तिरासानेन आमी मागा जाय आमच्या मागण्यांत तिरासन आसाजे आमच्या भावार्थांत तिरासन आसाजे आमच्या विश्वासीपणान तिरासन आसाजे आनी हांगा मुखार पटी आनी मुखार वाचते तिमोथीच्या पत्रांत देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच आनी मागण्यांत तुमी मागतना एक उडास दवरा देव कितले एकलोच त्या देवा मध्ये आनी तुजे मध्ये आमच्या मध्ये मध्यस्थी एकलोच कोण तो मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त देखून मागीर आमकां आयको मेळटलें ताच्या नांवान मागा न्ही कोणाच्या नांवान ताचे कडेन मागा ताका उलो मारून मागा ताका सत मानून मागा ताजेर भावार्थ भरोसा खातीर विश्वास दवरून मागा एकलोच आनी मध्यस्थ एकलोच पूण पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता ते वेळा बापा मदें आनी लोकां मदें मध्यस्थ जेजू नातलो आमी वाचता तर उत्पत्ती ग्रंथांत आवस्वर 18 आनी वळ 23 तावन 32 पर्यंत बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 18 वर्स 23 to 32 थंय अब्राहम सोदोम आनी गोमोरा खातीर प्रार्थना करता ऐका अब्राहम सर्वेस्पराची वचून विसारी लागलो कोट्या सांगता नितीवंत सोय तू नाश करता नितीवंत लोक आसा सर्वेस्परा बापा
सोदोम आनी गोमोराक तूं नाश करूंक वेताय, तांचे मदें नितीवंती आसात, तांचोय तूं नाश करूंक वेताय म्हणटा सरस्वत देव ताका कितें म्हणालो? चिंत्या शहरांत 50 नितीवंत मनीस आसात. हय, सगळें शहर भरलां कोठेपणांत, तातूंत एक 50 तरी लोक नितीवंत आसात. तर सगळ्या शहरांचो तूं नाश करतलोय, सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय, आनी तांतू आसलेल्या 50 नितीवंत मनशाक लागून ते वाटोवचो नाय. होय गी, पळय 50 नितीवंत सगळ्या शहरांत काही ते लाखांचो लोक आसा कोण ना, त्या 50 नितीवंतां खातीर तूं सगळें शहर वाटोवचो नाय. अशें केदीच करिनाका. अशें करिनाका सरस्वराम. कोण रावला लोकां मदें आनी देवा मदें? अब्राहम हांगा रावला आहा. अब्राहम विनंती करता, मात्र न्ही कितें करता ती संभाशण पळया थंयसर. केदीच करिनाका. कित्याक खोट्या सांगता नितीवंतांक जीवशी मारल्यार नितीवंतांक आनी खोट्यांक एकाच तरान लेखले परी जाता. वय की न्ही वाजबी, तांणी सांगचे सारकें वय की न्ही. ह्यो खोटे आसात म्हूण खोटे सांगता, नितीवंत मनशांक तुवें मारल्यार न्ही कसलो देव तूं? पूण देव कितें म्हणटा? 50 नितीवंत लोक आसात तर अशें कितेंच करिनाका. सगळ्या संवसाराच्या मनसुबेदारान नितीक पसंत जाल्लें करूंक जाय न्ही. पळया न्ही, देवाक तो फरमायता नितीक पसंत जाल्लें तुवें करीच न्ही गी म्हणटा. सर्वेस्परान म्हळें, सोदोम शहरान 50 नितीवंत मनीस म्हाका मेळटीत जाल्यार तांचे खातीर सगळे शहर हांव वाटयतलो. देव कितें खुशी व्हरता? मनीस नितीवंतपणांत आसूंक 50 लोक आसा तर त्या 50 लोकां खातीर हांव सगळें शहर बचाव करता म्हणटा. पूण 50 लोक ना तें कित्याक म्हळ्यार अब्राहम जाना देखून तो इल्लो ताजे कडेन कितें करता तें तर्क करता. पळय मुखलें आर्ग्युमेंट पळय ताजें. अब्राहमान जाप दिली, हांव धूळ आनी गोबर. तरी सर्वेस्परा लागीं अशें उलोवंक धैर्य घेता. चिंत्या 50 नितीवंत मनशांक 5 जण उणे आसात. 5 उणे आसात तर ह्या 5 जाणांक लागून तूं सगळ्या शहराचो नाश करताय. 45 आसात, 5 जाणांक लागून तूं सगळें शहर हें करताय, नाश करताय. ताणें म्हणलें ना, ते 45 नितीवंत 45 जावन 40 येता, 30 येता, 20 येता, मागीर 10 येता. 10 मनीस आसल्यार हांव तें शहर नाश करिना म्हणटा. पूण 10 मनीस आसले, 10 मनीस आसले. पळयान गी, अब्राहमान पोरांतलें पूण सोदोम आनी गोमोरा बचाव जावं ना. कित्याक देव खुशी व्हरता. तुवें आनी हांवें कितें पाताक सांडून नितीवंतपण जोडीत जाय म्हणून. देखून आज भाव भयणीनो अशेंच आमी पळयता द्वितीय नियमांत अवस्वर 5 आनी 5 देवा मदें आनी इस्रायल पर्जे मदें मोईचे मध्यस्थ जाता. ऐका ड्युटरॉनॉमी चॅप्टर 5:5. त्या वेळार हांव सर्वेस्परा आनी तुमचे मदें उबो रावलो आनी सर्वेस्पराची उतरां हांवें तुमकां कळीत केली. पळया न्ही, लोकां मदें आनी सर्वेस्परा मदें कोण उबो रावलो? कित्याक इस्रायल पर्जे कोणाच्या हातान घाल्लें. त्या वरवीं देवान ताचो क्रोध इस्रायल पर्जेचेर देवाचो करूंक ना. एक्झोडस म्हळ्यार निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 32 आनी वळ 10-14. निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 32 वळ 10-14. निर्गमन. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड, म्हजो क्रोध तांचेर पेट्टलो आनी तांकां ग्राशितलो. पळया न्ही, ताचे पयलींची वळ पयलें तिका वाचून काड. ताची पयलींची वळ सर्वेस्परान मोयजेक कितें म्हळें? ही पर्जा कितल्या तरुण काळजाची म्हूण हांवें पळयला. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड. सरस्वती म्हणटा मोयजे म्हाका म्हजे इतल्याक सोड. म्हजो क्रोध तांचेर पेट्टलो आनी तांकां ग्राशितलो. पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. तांकां हांव ग्राशितलो, म्हजो क्रोध तांकां ग्राशितलो. पूण तुका हांव व्हडलो राष्ट्र करतलो. हाज्या अदीन दिलां, तबेन दिलां सगळ्या पर्जेक. आतां मुखली वळ कशें पळया तुवें बसयलां तुज्या पर्जेक, तूं राखतलोय सांबाळतलोय म्हणून तुवें बसयल्या त्या गांवाक वन पावयतलो. कशें पळय हें मोयजे देवा कडेन संभाशण करन. पळया न्ही, देवाक उडासा काडटा. कितें हाडटा? ऐका, मोयजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना म्हळें. सर्वेस्परा तुजे व्हड सक्तीन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले ते पर्जेची. तुवेंच न्ही भायर हाडिल्ली ती पर्ज इजिप्तांतली. व्हड सक्तेन त्या पर्जेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटसो करताय? कसो रावला पळय मध्यस्थ जावन.
आज भाव भयणीनो असली परिस्थिती आमच्या तो आसा कुटुंबांत आसतना आमच्या सभेंत आसतना आमच्या समाजांत आसतना म्हणजे बरी आमी देवाक ताचे बसोवणी असो तांणी केल्ल्या सोल्ल्या उडास करीचे पडटा देखून आमच्या हातूंत विनोच्या मागण्यांत 1 वर आमी सोर बसवण्यो उडास काडटा न्ही सरस्परा देवाक थंड करूंक पूण आमचो भावार्थ ताच्या बसवण्याचेर घट करूंक हांव मुखार कितें म्हणालो तो दोंगरा वयर तांचो संवार करचे खातीर आनी तांकां प्रत्वे वयली काडून तांचे निसंतान करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडलीं अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें आतां तुवें तसो नाश केल्यार इजिप्तकार आसतले वय मू देवान तांकां आमचे तावन भायर व्हेले आनी त्या अरण्यांत व्हरून तांकां नाश केले म्हणून कशें उलयता पळय न्ही देवाक कितें म्हणटात देवाचे काकलू जोडचे खातीर देवान ताची विरमोतीची दिश्ट ह्या परजेचेर घालचे खातीर हांव मुखार आयका तुज्या सेवकांचो अब्राहमाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर तुवें तुज्याच नांवान सफोत घेवन तांकां बसयिल्लें तांकां बसयलें तुवें सपोत घेवन बसयलें कोणाक अब्रामाक इजाकाक जाकोबाक बसयल्लें आकाशाच्या नखेत्रा परी हांव तुमची संतत वाडयतलो आतां तुवें इतलें बसयलां आकाशाच्या नखेत्रां बरी आनी वेळेच्या रेवे बरी तुजी संतत वाडयतालो तुवें बसयलां आतां तांकां नाश करून उडयल्यार मुखार आनी हांवें बसयिल्लो हो सगळो देश तुमचे संततीक हांव दितलो आनी सदांकाळ तो तांचे दायज जातलो देखून सर्वेस्परान आपलें मन बदलिलें ह्या दिसांनी भाव भयणीनो तुमी जाणात 12 दीस इस्रायल आनी इराना मध्ये वय मू झूज चल्ले वय की न्ही कित्याक रावलें झूज कित्याक 12 दिसां भितर झूज रावलें 6 जाणांक हें कळीत ना हें झूज जाता जाताना सगळ्या संवसारार कितल्या जाणांनी विनवणी केल्या कितल्या जाणांनी दिंबेरपण मागणें केलां कितल्या जाणांनी थंयच इस्रायला भितरच त्या बंकारां भितरच कितल्या जाणांनी सांगाता म्हणून थंय देवाची स्तुती कर देवाचो आदर आशिर्वाद मागून तें झूज रावयलां 6 जाणांक कळीत ना मागण्याचें बळ तुम्ही आयकलां जो पळो हजारांनी सैनीक आसतात खंय झुजा तळार पूण ताच्या बळा वरवीं चड कोण पळय हॉलांत दिंबेर पडोवन मागतात तांचें बळ श्रेश्ठ खंय त्या सैनिकांच्या वरवीं चड बळ कोणाक दिंबेर पडोवन मागतल्यांक हाच्या पयलीं आमी सांगलां म्हजे हात उबारतना इस्रायल प्रजा जिखतली हात सकला घालतना हात उबारतना कितें अर्थ कितें हात उबारचे कोणा थंय पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारता वय मग खंय तावन येता म्हाका आदार तरी आमी दोळे उबारता खंय सर हात उबारता कोणा थंय कित्याक थंय तावन येता तुजो म्हजो आमचो आदार कशें म्हजे रावलो पळय हांगा देवा मदें आनी परजे मदें आनी निमान कितें वाचलें सरस्परान आपलें मन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती क्यास्त धाडली ना सरस्पराच्या उडासा काडल्या खातीर भावार्थान तुवें बसयलां सोमिया आमी वचत द्वितीय नियम अवस्वर 9 आनी वळ 18 आनी 19 ऐका द्वितीय नियम अवस्वर 9 आनी वळ 18 आनी 19 उपरांत हांव सर्वेस्परा मुखार सरपडलो पळय म्हणजे परतून कितें करता हांव सर्वेस्परा मुखार सरपडलो सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताका पसंद नाही आसलेलें करून तुमी पाताक केलें कित्याक सरपडलो कित्याक मैजेन सरपडाचें पडलें सर्वेस्परा उलो मारीचें पडलें देवा लागीं उलयचें पडलें परजेन पाताक केलां देवाचो क्रोध वाडलो आनी सोडलो आतां पाटये मागीर रोमाकारां पयलें पत्रां वचपा 1:18 कितें सांगता Romans chapter 1 verse 18 पूण आपल्या खोट्यापणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी आडवारतेल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशांच्या खोटेपण सडला देवबिरांत ना सर्व खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवोन आयिल्लो आतां दिसून येता आमच्या ह्या विनवणेच्या मागण्यांत तें पयलें आमी करचें सोम्या संवसारांत आसलें खोटेपण नाश करून उडय खोट्यांक नाश करचें न्ही खोटेपण ह्या खोटेपणाक कोण कारण सगळ्या संवसारांत आड वाटे कोण वाडटा उगडापणाचो बुक अवस्वर 12 वळ 9 सांगता ह्या सगळ्या संवसाराकच आड वाटेक वाडटा कोण ऐका त्या महासर्पाक म्हणजे देव सर्व सैतान म्हणटात
त्या सगळ्या संसाराकच आडवाटेक पोट्टा त्या दिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. कोठेपणा कारण कोण? मूळ कोण कोठेपणाचे? बऱ्यापणाचे मूळ कोण? उजवाडाचे मूळ कोण? स्वताचे मूळ कोण? मोगाचे मूळ कोण? देखून साहित्यपटी हांगा सांगलां तुमकां कोणाची वस्ती जावना जाल्यार वेगी येवन करा. देव कोण? देवसार कोण? तूं कोण? आनी कोणाच्या पक्षान तूं आसाय? तूं देवाच्या हातांत आसा की देवसाच्या हातांत आसा? सारकें कळटा, सारकें कळटा. देखून वाच पाटी वाचते मुखार. द्वितीय नेमावस्वर 9 आणि वळ 18-19. दोळ्या मुखार ताका पसंत नाही असलेले करून तुम्ही पाताक केले आणि अशें ताका राग हाडयलो देखून हांव पयलींचे परीस 40 दीस आनी 40 राती अनुदाक घेनासता रावलो. पळय न्ही 40 दीस 40 राती आण उदाक म्हळ्यार उपास कर. आण उदाक नासतना अन्न ना उदाक येना. अन्न इल्लदे नीर इल्लदे. आण उदाक नासतना रावलो. कित्याक तुमचे विरोध सर्वेस्प्रसो राग पळोवन म्हाका भिरांत दिसली. तो इतलो कठीण आसलो की तुमचो तो नाश करतो. पूण सर्वेस्परान परतून म्हजें प्रार्थना आयकले. नितीवन मनशांचें प्रार्थना, मोइजेचें प्रार्थना. कित्याक मोइजे कोण? मोइजे कोण? ताचे सारको कालतो कोणी ना म्हणून आमी आयकला वयमू. मात देवाक मानवाल्लो, देवास विश्वासी सेवाक सर्वस्परांताचे मागणे आयकले. देखून आज मोइजे बरी मागचें गरजेचें भाव भयणीनो. मात्र दावीद म्हणटा आमकां किर्तन 106 आणि वळ 23 Psalm 106:23 ऐका. सरस्वदेव कितें म्हणटा थंयसर? Psalm 106:23. देखून तांचो संहार करूंक तो येवचो नासलो, पूण ताणें आपल्या क्रोधान तांचो नाश करिना जावंक ताणें विसून काडलेलो मोइजे मोदें पडलो. तुका आज कोणे तरी मोदें पडासे भाव भयणीनो. तुजेर म्हजेर आमचेर येवच्या त्या खरगांत हांव न्हू, कश्टांत हांव न्हू, पिडेशिडेत हांव न्हू, वायटांत हांव न्हू. कितें सगळें जावंक आसा तुज्या कुटुंबांत, कितें सगळें जावंक आसा. देखून ती ह्या भयणीन काल म्हाका फोन करतना हांवें सांगलें डिसोज आंटीन सांगलां म्हणून तुवें म्हाका फोन केलोय. तुज्या भुरग्यांक सांगाता गे, तुज्या घोवाक सांगाता घेवन तूं दिंबीर पड आनी थंयच मागणें सुरू कर. आनी त्या डिसोजाक आंटी सांग. कितल्या जाणांक तिणें सांगलां त्या सर कुटुंबांक सांगाता हाडून ते डिसोजा आंटीच्या घरांत तुमी सांगाता मेळून मागणें करा. पळया तुमकां थंय कितलें बरेंपण तुमच्या कुटुंबांनी, तुमच्या भुरग्यां थंय, तुज्या घोवा थंय आनी ह्या सर सांगाता मेळ्ळें कुटुंबां थंय कितलें बरेंपण जाता पळया म्हळें हांवें तिका. इतल्या पयस तिची विनवणी धाडच्या बदलाक त्याच घडये तिणें तिच्या भुरग्यांक घेवन घोवाक घेवन थंयच दिंबेर पडोवन मागणें केल्लें तर तिका सांगाता घेवन मात्र न्ही त्या डिसोज आंटीन आनी कितल्या कुटुंबांची नांवां म्हाका दिल्यां तिच्या शेजार आशिल्ल्यांची वळखीच्यांची. तांणी सक्कळ सांगाता मेळून मागणें केल्या. कितें जाता? एक भक्तांचो एक पंगड तयार जाता. भावार्थ्यांचो एक मेळ उत्पन्न जाता. आमी वाचून हांगी अपोस्तलाच्या कृत्यांत वचून 2:40-2 Acts chapter 2:42. ऐका. सोमेस्त दमदूताची शिकोण आयकूंक हांगा आमी सोमेस्त सांगाता मेळटा शिकोण आयकूंक. काल शिकोण आयकूंक सांगाता मेळ्ळें पावना. देखून हांवें तुमकां सांगलें खंयच्या एका म्हयन्याच्या खंयच्या एका शुक्रार शनिवारा 2 परां उपरांत 3 वरां 1, 2, 3, 4 वरां ना 3 वरां 1 वरां 3 वरां म्हळ्यार म्हयन्यांत एक पोटी तरी 4 पोंगडांत आसले विनवणेच्या मागण्याचे भाव भयणी हांगासर सांगाता मेळून आमी विनवणी करता. आनी ह्या वरवीं तुमकां कळटलें अशें विनवणी केल्ल्या वरवीं मुखार तुमचें थंय मात भक्तीपण सडटलें वाडटलें. मात्र तुमच्या कुटुंबांत मोग मायपास एकवट भक्तीपण वाडटलें सडटलें. मात्र तुमच्या मारिपात तुमकां आतां मागीर वाट उक्ती जातली. कशें हांगा सांगाता मेळ्ळें तशें थंय तुमच्या कुटुंबांत गी तुमी जाणा जाल्ल्या तुमच्या भाव भयणी सांगाता घेवन गी तांच्या एकामेकाच्या गरजांक ते मागूंक तुमकां वाट उक्ती जातली. हें गरजेचें. कितें वाचलें आतां वाच. सोमेस्त दमदूताची शिकोण आयकून आयकोनच्यांत भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक तिरासनेन आपलो वेळ करसी तर तिरासनेन मागीर एक हें जावन नजो आमी फिक्स केलां देखून वत्ता एक जावन नजो वाड्याची कितें मागणी आसा मत आसा कितें जालां तिरासनेन गी वत्ता वच रे आज तूं वच कोणी तरी वसाचें न्ही गी रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणटा म्हळ्यार
हाजीर घालूंक एटेंडन्स घालूंक ना हांगा म्हणटा देवाची उदास ती रासान सांबाळीचे देखून असं जेजून म्हणा मातेवाच्या वांजेला म्हणतो अवस्था 18:19 आणि 20 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 19-20 कितें म्हटलां त्याशिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग जण एक मोनाचे जावन खंयची एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो एका मोनाचे जायचे आतां म्हज्या खातीर हांव मागता ताच्या खातीर तो मागोव दी म्हणून न्ही एका मोनाचे देखून ताची गरज आमची गरज रेकल्याची गरज आमच्या मतींत न्हय काले म्हजो स्वार्थान हांव म्हज्या खातीर मागचें म्हज्या कुटुंबा खातीर मागचें म्हज्या घोवा खातीर बायल्या खातीर भुरग्यां खातीर मागचें न्ही एका मोनाचे आमी जायचे सगळ्यांक बरेंपण जायचें सगळ्या कुटुंबांत बरेंपण जायचें अपोस्तलाचीं कृत्यां अवस्था 1 आनी ओळ 14 कितें म्हणटा ती कशें सांगता मेळ्ळी पळय मरिया सांगता जेचे भाव मात्र न्ही शीस मात्र न्ही ते सकड स्त्रियो हें सांगता म्हणून कशें मागतले ऐका आनी जेजूची माता मेळ्ळी एक्ट्स चॅप्टर 1 and verse 14 थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूची माता आसा स्त्रियो आसात जेजूचे भावी आसात तांचे सवय आसले अशें ते एका मोनान कळनासतना मागणे करीत आसले एका मोनान देखून हांवें सांगलां विनवणेच्या मागण्याक आयलो आमी एका मोनाचे जायचे देखून सभार आतां फाटल्या 5 हप्त्यांनी पळयलां सभा तांच्या कुशेनींत आयल्यात कुशेन येवन 3 वरां हांगा जावं पुरो हर एका सोमारा तांकां येवंक जायना पूण ताका वेळ मेळटाना पूण आयिल्ल्या उपरांत एका मोनाची जावन कितें करतली ती कळनासतना मागणे करीत कळनासतना ती खंय एक गडी न्ही कळनासतना मागणी करतली तेंच लुकाच्या वांजेलांत ती जेजून म्हळें धैर्य सुखय नासतना कळनासतना म्हळ्यार ऐका अवस्था 18 आनी वळी 1 लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 धैर्य सुखय नासतना सदांच मागणे करी जाय म्हणून शिकवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक एक ओपार सांगलें कळनासतना म्हणून सदांच मागणे खंय हप्त्याक घे पळय न्ही आमचे ब्रेकफास्ट काल एक हप्त्यांत एक दीस मात की सदांय लंच सकाळी संजेचें जेवण सदांचें आमचें नान हप्त्यांत येपटी की म्हयन्या येपटी की सदांय आमी सकाळीं उठून तोंड धुता खंय हप्त्या येपटी की म्हयन्या येपटी की सदांय हें बरें कळटा आमकां आमची थोडीं कामां काले म्हणटात एकदम काले म्हणटात कंप्युटरायज्ड हांगा मागणी सदांच धैर्य सुखय नासतना मात्र न्ही तिरासानेन बाबार्थ सांडी नासतना देखून आमच्या मागण्याचो फळ आसतलो ना गे देखून आमी वाचता एझेकियलाच्या बुकांत अवस्था 22 आनी वळ 30 आनी 31 एझेकियल 22 वर्स 30-31 कितें म्हणटा देवूत कशी व्हरता गे ऐका एझेकियल 22 वर्स 30-31 हांवें देशाचो नाश करिना जावच्याक म्हजे मुखार एक वणत बांदूंक आनी देशा पासून खावट्यांत म्हाका आड रावूंक कोण तरी मेळत काय म्हूण हांवें सोदलें पूण कोणूच म्हाका मेळूंक ना पळय देव कितें म्हणटा परतेन वास हांवें देशाचो नाश करिना जावच्याक म्हजे मुखार ह्या कुटुंबाचो नाश करिना जावच्याक म्हज्या भावार्थ्याचो नाश करिना जावच्याक म्हजे मुखार एक वणत बांदूंक आनी देशा पासून खावट्यांत म्हाका आड रावूंक कोण तरी मेळत काय म्हूण हांवें सोदलें पूण कोणूच म्हाका मेळूंक ना कोणाकच वेळ ना हेरां पासून मागोवंक विनाती करूंक कोणाकच वेळ ना कोणूच म्हाका मेळोंक ना देखून म्हजो राग हांवें तांचेर वतला पळया न्ही देखून म्हजो राग हांवें तांचेर वतला म्हणालो तेन्ना आमी वाचता इजायाच्या बुकांत अवस्था 60 आनी 2 वळ 6 आनी 7 आयजाया 62 वर्स 6-7 कितें म्हणटा आयजाया 62 वर्स 6 and 7 जेरुसलेमा हांवें तुज्या पागरांचेर पाऱ्यागरांक दवरल्यात दीस रात ते ओगे रावचे नात तुमी सर्वेस्पराक सियोनाचो उगडास दवरूंक लायिल्ल्यानो तुमकां विशेष आसचो ना कितें बरलां पळय ती किची दिया
जेरुसलेमा हांवें तुज्या आतां जेरुसलेम म्हळ्यार शहर न्ही आतां जेरुसलेम म्हळ्यार आमी तुमी चिंत्या ताणें विसरून काडलेली पर्जा जेरुसलेमा हांवें तुज्या पागराचेर पाऱ्यागारांक दवरल्या पागराचेर पाऱ्यागारांक आमी दवरल्यात दीस आनी रात ते ओगे रावचे नात तुमी सर्वेस्पराक सियोनाचो उगडास धरूंक लायत तेल्या न्हू तुमकां विश्वास आसचो ना पळय ह्या पाऱ्यागारांक विश्वास आसा गी पळय ते आमचे पुलीस ड्युटीर आसल्या पुलिसान तांकां विश्वास आसा गी ह्या खंय हांगा ते सिग्नलार रावला तो एक ट्रॅफिक पुलीस ताका विश्वास आसा गी खबर पडटा आमी चिंता ह्या सोजरांक म्हणजे आतां झूज चलता तांकां विश्वास आसा गी ह्या आस्पत्रेंत नर्स आसात दीस रात म्हणल्यार काम करता तांकां विश्वास आसा गी मात ते आमकां कळटा कितल्या स्थिरासानान तांणी काम करूंक आसा म्हणून न्ही गी जावं ती सोजरांनी जावं ती नर्सांनी दीस आनी रात तांणी वावर करूंक आसा तशें हांगा देवान विसलेले पारेगार दीस आनी रात कित्याक तांणी विसल्यात कितें वाचलें न्ही माने तुमी सर्वेस्पराक सियोनाचो उगडास धरूंक लायत तेल्या न्हू सर्वेस्पराक व्हडलो मैजेन सर्वेस्पराक कितें केलें परत्यान उडास हाडलो कसलो उडास हाडलो सर्वेस्परान केल्ल्या सोल्ल्यासो ताणें केल्ले बसवण्यासो वय की न्ही सभारपोटी आमचे राजकीय फुडारी आसात मस्त बसवणे केल्यात पूण ते विसराल्यात देखून आतां तांणी केल्ले बसवण्यात पळय बऱ्यो कोणी या न्यूजाच्या आनी पळय पयलींच व्हिडिओ करून दवरले आसा तांकां परत्यान दाखोवंक ते तकली पोंदा घालतात न्ही हांवें म्हणूंकूच ना म्हणलो अळे म्हळाय म्हूण दाखयता ना ओय गी ताका काल तो जाय गी नाका हांवें सांगलांगी दिता म्हणांगी तर जेगी नाका सांगा तुका उडास येत ना ताका आयकल्ल्याक उडास ना जाल्यार देखून असो उडास करूं सो देवाकी उडास करूंक आसा हांवें तुवें आमी देव बसवण्यो म्हणचे आमी पूण आमी वाचता पूण थोडे कडेन देव म्हणटा तांच्या खातीर मागा नाका म्हणून सांगता जेरेमिया 7:16 एका जेरेमियाच्या बुकान 7 आनी 16 या पर्जे खातीर तूं मागा नाका म्हणटा ऐका पूण तूं ह्या लोकां पासत विनंती करिनाका ह्या लोकां पासत विनंती करिनाका म्हणून जेरेमियाक देव सांगता कित्याक तांचे खातीर प्रार्थना करिनाका म्हजे कडेन आग्रो करिनाका कित्याक हांव तुजें आयकोवचो ना कित्याक आयकोवचो ना मुखार आयक मुखली वळी वाचून काड जुदाच्या शहरांनी जेरुसलेमाच्या रस्त्यांनी ती करतात ते तुका दिसना ती कितें करतात रस्त्यांनी शहरांनी करतात ते तुका दिसना भुरगीं लांकूड एकठांय करतात तांचे बापय उजो पेटयतात आनी स्त्रियो आकाशाचे राणये खातीर बाकऱ्यो करचे खातीर तांणी सांडला म्हाका सांडून देव न्ही जाल्यार देव म्हणून स्विकार केला देखून तांचे खातीर मागा नाका सांपावले म्हणटा न्ही गी कोण दोगांक ताणें सैतानाच्या अधीन केल्यांत म्हणून कोण सैतानाच्या अधीन आसा तांचे खातीर मागून कांय जायना देखून अब्राहमान मागलें सोदोम आनी गोमोरा खातीर वय मू मागलें खाली लोत आनी ताजे दुवो म्हत्वाच्यो जाल्यो बायल सयत गेली वय मू आनी सगळो घाले सोदोम आनी गोमोराय नाश जालो नोहेच्या काळार केवल नोहे ताची बायल आनी ते पूत आनी तेगी सुनो मात्र बाचाव उरलो सगळो लोक बुर्तुगोलांत आनी हांगा देव कितें सांगता जेरेमिया कितें म्हणटा मात्र न्ही आवाज स्वर 11 वर्ड 14 ऐका जेरेमिया चॅप्टर 11 वर्स 14 ह्या लोकां पासून मागी नाका म्हणटा तांचे पासून विनंती वा प्रार्थना करिनाका कित्याक विघ्नाच्या समयार ती म्हाका उलो मारतली तेन्ना हांव तांकां आयकोवचो ना संकट बंदगा वेंकटरमण तशें आमकां संवय जाली आमकां विघ्न येतना अनवार येतना मात्र हे देवा आमी उलो मारता आमचो संबंध तसो आसनाचो भाव भयणीन आमचो संबंध कशें भुरग्यांक आनी बापाय आवय बापायक आसा तसलो संबंध देवा कडेन आसूंक जाय देखून लूक म्हणटा न्ही लुकाच्या वंजलांत आमी वचता न्ही आवाज 11 आनी वळ 11 तावन 13 पर्यंत लूक चॅप्टर 11 वर्स 11 to 13
कितें म्हणलें तुमचे मध्ये कोण बापय कोण तो बापय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीव धाड दीत वा तांती मागीत जाल्यार ताका इच्छू दीत खोटे जावन आसोनी दितात गे आवय बापय तुम्ही कोठे असल्यार तुमचे आवय बापय म्हणटा देवाचे उतार कोठे जावन आसोनी तुम्ही जर तर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणान होय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें दिवंक तुम्ही जाणान तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्मो दिना जाय देखून तो संबंध आवय बापाय आनी भुरग्यां मदें आसलो तो संबंध तुका आनी म्हाका आमकां देवा सवय आसा जाल्यार आमच्या खऱ्यान इजा देवाक आमी वळखता तर आनी तो संबंध जेजून आमकां जोड दिला गी ना लुकास वांजेला वचो 11 तातूंत तो वळी 1 ते 4 ऐका जेजू मागणी करताना शिष्य म्हणटात आमकां मागण्यो करूं शिकय म्हणटाना जेजून तांकां शिकयला गी ना ऐका लूक चॅप्टर 11 वर्स 1 to 4 एक पोटी जेजू एक सुवातेर मागणे करनासलो मागणे जातच शिसा मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हणलें सोमिया जो हांव आपल्या शिसांक शिकयल्ले बरी तो आमकां मागणे करूंक शिकय जो हांव ताच्या शिसांक शिकयला म्हण आमकां कळीत आसा आमकां कळीत ना शिकयला गे जुवान बाबतीसान मागणी करून शिकयल्लें तुमकां शिकयला गे पूण शिसांक कळीत आसा जुवान आपल्या शिसांक मागणी करून शिकयल्या बरी तो आमकां मागणे करूंक शिकय खुद्द तांणी पळयलां जेजू मागणी करूंक वेताना वय मू वय की न्ही तेच्या फाटीं मार्कास वांजेल आवस वर्स 14 मार्क चॅप्टर 14 आनी थंयसर जेजू मागता न्ही 33 to 35 आनी पेत्रूक जाकोबाक आनी जुआंक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो आनी दुखेस्त आनी कंतिश्ट जावंक लागलो आनी तांकां सांगी लागलो म्हजें काळीज दुखान भरला आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता तुमी हांगा रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा आनी चिक्के पयस वचोन तो धरणेसर पडलो आनी साध्य जाल्यार ती कश्टांची घडी आपणा वयली उतरोवन वसो म्हूण मागी लागलो जेजू मागताना ताणें पळयलां आतां हें जावं पुरो ताज्या कश्टांच्या म्हळ्यार अणवार येवच्या तिके पयलें गेसमनी त्या मळ्यांत पूण ताज्या पयलीं वरविंगट जाग्याक येतालो गी ना पूण हांगा शीस कितें म्हणटात लूक चॅप्टर 11 वर्स 1 to 4 जो हांव ताच्या शिसांक शिकयल्या बरी तूं आमकां मागोवंक शिकय तवळ तो तांकां सांगी लागलो तुमी मागणे करतना अशें म्हणा बापा तुजें नांव पवित्र जावं तें म्हळां उलो करूंक शिकयलां तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या बापा म्हणून सर्वांचो बाप तो उडोला आमी आयकल्लें एकच देव समेस्ताचो बाप तो देखून हो संबंध तुका आसा म्हणलें कळी जाता तुका मागोवंक उलो मारूंक कांय कश्ट ना तर देखून एक बापोय तुका आपल्या भुरग्यांक कितें मासली मागतना जीव दाळ दीत गे ह्या तांती मागल्यार इच्छू दीत गे कोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणान तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्मो दिना जाय साबार जाणांनी मागचें काले आमकां काले गरजेच्यो वस्तू मात्र हांगा वस्ते रेतर जाले तुमी जाणात आनी दोग जाण आमच्या एलोशियस कॉलेजचे दोगी लेक्चरर आयिल्ले दोग जाण लेक्चरर हांगा ऑल्वेन आनी हांगा आनी एकलो सोनाल म्हणून दोग जाण लेक्चरर हांगा सर रितीरेंत आसले त्या भावा ऑल्वेनान मागीर येवन साक्ष दिली हांगा देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत आज म्हाका हें सत कळीत जालां हांवें मागा जाय पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर न्ही हांवें मागा जाय पवित्र आत्म्या खातीरच म्हणून पवित्र आत्मो तुमकां मेळ्ळ्यार सांगा जेजूच तुमकां मेळ्ळ्यार जेजून दिवची काल इल्लें तुका भिकेचें तुमकां गरज पडटा गे जेजूच मेळ्ळो वय वय की न्ही हांवें हाज्या पयलीं तुमकां एक दाखलो दिल्लो विराट कोहलीचो न्ही विराट कोहली खासदार जावच्या पयलीं जायते चेडवांनी ताका आशिल्लें वय म्हजो जाल्लो तर म्हजो जाल्लो तर म्हजो जाल्लो तर म्हजो जाल्लो तर म्हण वय निमाणे कोणाचो जालो तो अनुष्का शर्माचो जालो वय आनी दुसऱ्यांचो जावंक साद आसाय पूण जेजू जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं तुजो आनी म्हजो जितलो म्हजो तितलो तो तुजो कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी खंयच्या समाजाची प्रायवेट प्रॉपर्टी खंयच्या धर्माची प्रायवेट प्रॉपर्टी खंयच्या सेवकाची प्रायवेट प्रॉपर्टी तो न्ही साबार जाण तशें चिंतात
जेजू म्हळ्यार आमच्या सभेचो मात्र तो, आमच्या धर्माचो मात्र तो ना. देखून सांगलें मनशा कोळासो सोमी तो. देखून सांगा जेरेमिया कितें म्हणटा तांचे कितें मागा नाका म्हणटा. फाटीं वचो आनी हांव स्वर 11:14 वास. जेरेमिया चॅप्टर 11:14. सरस्वती देव कितें म्हणालो जेरेमियाक? ह्या लोकां पासत मागिनाका, ह्या लोकां पासत मागिनाका, तांचे पासत विनंती वा प्रार्थना करिनाका. कित्याक विघ्नाच्या समयार ती म्हाका उलो मारतली तेन्ना हांव तांकां आयकोवचो ना. देखून तूं आयकोवचो ना म्हणल्यार अर्थ कितें? देवातावन तुजो वेगळा सार जाला जाल्यार बाबा तुजे मदें आनी देवा मदें आमी वाचता इसायाच्या बुकांत वचो 50 आनी 9 वळी 1 आनी 2 आयजाया 59:1 and 2. जर तर तुज्या पातका वरवीं तुजे मदें देवा मदें एक वेगळा सार जाला, तूं कितलेंय बोब मार, कितलेंय दिंबी घाल, कितलेंय धरणी घाल, दोंपरां ताडे कांय जायना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका पळया, सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना. देखून जो आसा तो सहा म्हणल्यार सरस्पराचो, म्हाका साद म्हणल्यार सरस्पराचो, म्हाका असाद म्हणल्यार कितें आसा गी म्हणल्यार सरस्पराचो हात मोठवो न्ही. ताचे कान आयकोंक सकना, ताचे कान आयकोंक सकना म्हणल्यार तितले बेरे न्ही, बेरे न्ही. बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा सार जाला. कित्याक तुजी म्हजी आमची मागणी देव आयकना. आमच्या अपराधा वरवीं तुजे मदें आनी ताजे मदें वेगळा सार जाला. तुमच्या पातकांनी ताची तोंड लिपयला आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकोंक सकना. देखून भाव भयणीनो, आमची पातकां आसून आमची कोठी जिनी आसून आमचे जिणेंत कांयच बदल ना. कोणें कितले मागल्यार सोदोम आनी गोमोरा बचाव जाले. कित्याक बचाव जावना? आब्रामा तेगे उणेपण आशिल्लें, मागतले थंय उणेपण आशिल्लें, मागतलो कांय पातकी जावन आशिल्ले, पूण कोणा खातीर मागले ते तांणी जिणी बदलो ना. जेतना देखून देवाचे उतर आयकून तूं जिणी बदलताय, खंडीत तुजे खातीर मागतना देव आयकता आनी तुका आशिर्वादांनी भरता तो खंडीत. जेरेमियाचो बूक अवस्वर 14 आनी वळी 11 ऐका. जेरेमिया 14:11. जेरेमिया 14:11. सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें ह्या लोकांच्या हिता खातीर मागिनाका. म्हळ्यार परतून सांगता जेरेमियाक, ह्या लोकांच्या हिता खातीर मागनाका. ती उपास करतीत जाल्यार हांव तांची विनंती आयकोवचो ना. खाली उपास म्हळ्यार कितें म्हणटात कितें? उपास करताय. हाज्या पयलीं हांगा वस्तेरेत्र सांगलें उपास करताय, दंडण्यो करताय, प्राजीत करताय आनी काल दान करताय, सगळें करताय, पूण जिणी बदली नाय. ती उपास करतात तेन्ना हांव तांची विनंती आयकोवचो ना. ती होम बलियो आनी अन्न बलियो पळया ते उपास करतात, होम बलियो भेटयतात, अन्य बली भेटयतात, हांव तांचो स्वीकार करचो ना. हांव स्वीकार करचो ना. बगार कित्याक? तलवारीन, दुकोळान आनी मारीचे पिडेन हांव तांचो नाश करतलो. कित्याक? पळया देव अशें सांगता. आयजाया 58:3 तावन ऐका. उपास करतात वय, प्राजीत करतात वय, दंडवणी करतात वय आनी कितें करतात, पूण कितलें वायटा धरतात पळया. थंयच बरोवन घाला. आयजाया 58:3-6. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार, सरस्परा तूं आमी उपास केलो पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हण उपास करचो? कित्याक म्हण उपास? तूं आमच्या प्राजिताची पर्वा करिनाय प्राजिताची पर्वाच तूं करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हण प्राजीत करचें? पळया, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुमी चलयता. पळया हे म्हणटात देखून तूं भायले आचारान आमी करनासा, पूण भितर पुराय तेंत पोकळूत. लोकांच्या दिश्टे बरी खाली भायल्यान मात्र आमचे कितें म्हणटा भक्ती फोन, भितर सगळे आमचे पितीसपण जाल्यार कांय देवाचो आदार आशिर्वाद लाभना. तुम्ही उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीठ दितात. पळया, तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडी करतात आनी दया नासता मुठी मारतात. एक नितीवंत मनीस, भक्तिवंत मनीस लढाई करना, झगडे करना. हाज्या पयल्यान तुमकां काण दिलां तें सांग पावल तिमोथी बरोवन सांगता न्ही गे, फाटीं येवन मागीर वाच सांगा मुखार. तिमोथीचें पयलें पत्र आनी दुसरें पत्र वस्वर ना, पयलें पत्र वस्वर 2 आनी 22. 1 Timothy chapter 2:22. 2 Timothy chapter 2:22. तुझ्या तरणाटपणाच्यो वटण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सोम्या कुलो मारतेल्या सवय नितीन, विश्वासान, मोगान आनी समाधानान जियोंक विश्वासान चल, मोगान चल आनी
समाधानांची येवंक सदन चलय अर्थ वा सार नतलेली तर्कां सुकय अर्थ नातली तर्कां सार नातली तर्कां सुकय कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय. विनवणेच्या मागण्या हांवें करचें समा तुवें करचें सारकें न्हय कसलेंच तर्क आसचें न्हय तर्कां सुकय हें आनी सोम्याच्या सेवकान झगड्याळो जायनाये. देखून तुम्ही झगडें करतात तुम्ही तुमचो धंदो करतात तुम्ही मुठी मारतात आनी आयजाया 58 वर्स आज तुम्ही करतात तसल्या उपासा वरवीं खाली भायल्या आचारान मात्र भाव भयणीनो हाज्या पयलीं जायते वेळ सांगलां भायलें सरल कणयेन मात्र आमी जेता भितरलो सारना तें देवाक मानवाना. मनीस भायलें पळयता पूण देव तुजें काळीज पळयता. देखून तुजें आमी वस्तां जोयलाच्या बुकांत वचप 2:13 तुमची वस्त्रां पिंदी नाका तुमची काळजां पिन जा म्हणटा देवाचें उतर ऐका जोयल चॅप्टर 2:13 तुमची काळजां पिन जा तुमची काळजां पिन जा नाही तुमची वस्त्रां नाही. देखून आज भाव भयणीनो वसोलें पर आचारान देवाक ना देखून तो जेरेम्याक म्हणालो आमच्या खातीर मागा ना काली आचारान कन पळय काली समर्थ पाळटल्या खातीर. देखून आज देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत आमी देवाक कितें मानूं वता तेंच करूंक जाय. आतां फाटी तिमोथीच्या पयल्या पत्राक आनी मुखार वास आतां आसा मध्यस्थ पळय न्हू पोरण्या तेस्तामेंतांत पळयलां आमी आब्राम जालो मध्यस्थ वय मू मोइजे जालो मध्यस्थ मात्र आमी वाचता एजराच्या बुकांत वचप 10 आनी वळी 1 आनी 6 ऐका एजरा जाता एक मध्यस्थ इस्रायल पर्जे मध्ये आनी देवा मध्ये ऐका एजरा चॅप्टर 10 वर्स 1 एजरा देवाच्या मंदिरा मुखार सरपडून आसलो तेदना आनी पाताक वळखून घेवन रडत प्रार्थना करतलो तेदना इस्रायलाच्या दादल्यांचो स्त्रियांचो आनी भुरग्यांचो एक व्हड समुदाय ताचे भोवती एकठांय जालो आनी लोकी गळगळ्या रडलो. आनी एजरा सांगाता स्त्रियांचो दादल्यांचो आनी भुरग्यांचो जो मोत एकठांय जाता आनी गळगळ्या रडता आनी उपरांत तेंच 6वी वळ ऐका तातूंत उपरांत एजरा मंदिरा मुखल्या जाग्यात तावन गेलो आनी एलियाशिबाच्या पुता जेहोहानानाच्या कुडान भितर सरलो. थंय तो अनुदाके नासता सगळी रात रावलो. मैजे 40 दीस 40 राती अनुदाक नासतना इस्रायल पर्जे खातीर देवा लागीं मागोन आसलो. हांगा एजराय तशेंच अनुदाक नासतना सगळी रात रावलो एजरा. नेहम्याच्या बुकांत आमी वाचता कशें नेहम्या परत्यान मैजे बरी देवाक ताच्या बसोवन उडा सरता पळया. नेहमाया चॅप्टर 1 आनी वर्स 4 तावन 11 नेहमाया चॅप्टर 1 आनी वर्स 4 to 11 ही खबर आयकून हांव सकला बसलो आनी रडोंक लागलो. जायते दीस हांवें रुदान केलें. हांवें म्हणलें सर्वेस्परा सर्गीच्या देवा तूं व्हरतो आनी भयंकर देव. कशें नेहमाया पळय देवाक उडासा काडटा तूं व्हरतो तूं श्रेश्ठ तूं तुजो सल्लो सांबाळटाय तुजो सल्लो तुज्यो बसवण्यो सांबाळटाय आनी तुजो मोग करतेल्यांक आनी तुजे आदेश पाळटेल्यांक तुजी दया दाखयताय. सारकें का कोणाय की न्ही तुजो मोग करतेल्यांक तुजे आदेश पाळटेल्यांक तुजे उतरा प्रमाणे जियेतेल्यांक तुजी दया दाखयताय. हें गरजेचें की नाका हें पाळी नासतना आमकां देवाचो आदार लाभता सांगा. ताजो मोग करिनासतना ताजे उपादेश पाळिनासतना ताजे उतरा प्रमाणे जियेनासतना देवाचो आदार तुका हें म्हाका आमकां लाभता गी कोणाकच लाभना. देखून बसवण्यांक बसायला वय पूण एक कंडिशन आसा. हर एका बसवण्या उपरांत एक कंडिशन आसा. तुमी म्हजे पाटी आयल्यार म्हजो तुमी मोग केल्यार म्हजे उतरा प्रमाणे तुमी जियेल्यार तुमी म्हजो सल्लो मोडिना जाल्यार त्या धाळमात बसवणी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जाता. आतां हे फाटी तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत आनी मुखार वास हाणें सोमेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो भेटोवन दिलो. पण आतां मध्यस्थ कोण देवा मदें आनी आमचे मदें सगळ्या मनशाक वळाक मध्यस्थ एकलोच भाव भयणीन. त्या जेजू क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत देवा मदें आनी तुजे मदें मध्यस्थ एकलोच ताका वळखोवच्या पयलें वय मग त्या शिसांनी कितें करूंक आसा तुवें आनी हांवें आतां जेजूची वळख नासलेल्यांक जेजूची
वळख करून दिवंक आसा तो तुजो मध्यस्थ, ताका तूं सत मान आनी ताका तूं स्विकार कर आनी ताच्या नांवान तूं बापाक उलो मार. तुका हांवें कितल्या जाणां अणभवार तें सांगलें, जेजूच्या नांवान तूं माग आनी खंडीत तुका मेळटलें. तूं जेजूचेर भावार्थना बरोबर वचना, तूं म्हाका काली सांगताय मागोवंक, कांय जायना. सीदा सांगता हांव, तुका जेजूचो कांय मोग ना, जेजूचो तुका विश्वास येना, भावार्थ येना, पती येना, जेजूच्यान तुका कांयच कळीत ना, तूं ताका वळखानाय. हांवें कितले मागल्यार दिवचे, कांय सैतान दीत आनी वय मागीर तुजो काल म्हणटा भावार्थ मुजेर वाडोवंक आनी सोडोवंक तुज्या जिवितांत एक बरेंपण जायत. जाल्ल्या वेळार परतून तूं आनेकल्या कितें सांगताय, डिसोज आंटीन सांगल्या प्रमाणे तूं आनेकली डिसोज आंटी जाताय, या लोबो आंटी, पिंटो आंटी, या सिक्वेर आंटी. देखून हांगा सारकें ऐका, मनशा मदें आनी देवा मदें मध्यस्थ एकलो तोच जेजू क्रिस्त. ताणें कितें केलां, सोमेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो भेटोवन दिलो. म्हाका मेळना तारण जेजूतान, तुका मेळटा तारण कोणातावन? सोमेस्त मनशाक मेळटा तारण कोणातावन? हे मोतीन कंसया भाव म्हणून ताका तारण मेळना, ताका सुटका मेळ्ळा, त्या कुटुंबाक सुटका मेळ्ळ्या, ताका भलायकी मेळ्ळ्या कोणातावन? ताका धैर्य मेळ्ळा कोणातावन? आमच्या भाव विक्रमाक धैर्य मेळ्ळा कोणातावन? आमच्या भावांक जन्म मेळ्ळ्या कोणातावन? हांगा सेवंत आसल्या की उमेद उर्बा लाभल्या कोणातावन? जायतीन धेनी जायत्यांक हांगा लाभल्या कोणातावन? हें तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन ती येजय उपजा जय जेजू तावन समेस्तांक तारण ताजे तावन. देखून ह्या सताची रुजवात देवा नेमलेल्या काळार दिली. आनी हे सत, ह्या सताक रुजवात दिजे तुवें आनी हांवें आमी जेजू लागीं मागा. देखून तो मागीर फाटी थंयसर आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत वचो 16:23 आनी 26 जॉन 16:23-24 कितें म्हणटा? जॉन 16:23-24 तो दीस येतच तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचे नात, सतत हांव तुमकां सांगता, म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. कोणाच्या नांवान? देखून हर एक मागणे विनवण्याचे हर एक मागणे आमी जेजूच्या नांवान बापाच्या समोर दवरया उडासन. हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. बापा आयक तूं म्हाका. बापा लागीं तुमी मागतल्यात आनी मुखले वळ अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागले वय ताच्या नांवान आमी मागूंक सुकले. हांव एकच आमी सीदा मागला बापा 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 म्हणून, सीदा पप्पा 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 बाबा बाबा म्हणून भोवशा आमी सुकले. हांव ताच्या नांवान बापा लागीं मागूंक. अजून पर्यंत म्हज्या नांवान तुमी मागलेले ना. मागा आनी तुमकां मेळटले. मागा म्हज्या नांवान तुमकां मेळटले. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. देखून जेजूच्या नांवान मागोवंक तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिला. जो वंजेला वचो 14:11 जॉन चॅप्टर 14:11 जॉन 14:11 हांव बापा सवय आसा आनी बाप म्हजे सवय आसा म्हणून हांव सांगता ते तुमी सत माना. न्हय जाल्यार ही कामां पळोवन पुणी सत माना. वास मुकली. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता ती कामां करतलो. तितलेंच न्हय, ताचे की वर्ती कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सरशी वेता. बापाची महिमा पुता मरिफात परगट जावच्याक 14 वास तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. परतून जेजू सांगता म्हज्या नांवान तुमी मागशात जाल्यार. देखून मध्यस्थ तो आतां पाटये आनी वास मुखार. ह्याच खातीर म्हाका धर्म प्रचारक आनी दमदूत नेमला. हांव सांगता तें सत, फोट न्हय, म्हणजे खऱ्या भावार्थांतय हेर जातीच्या लोकांचो धर्म शिक्षक म्हाका नेमला. सांग पावल सांगता तिमोथीक जेजूची वळख करून दिवच्या खातीर. जेजूच्या नांवान मागल्यार तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक तें मेळटा म्हूण तें रुजू करच्या खातीर. देखून मुखली वळ तो सांगता 8वी वळ हर एक सुवातेर. आतां काल हांगा मागण्याक आयिल्ल्या वेळार मात्र न्ही, काही विनोदच्या मागण्यात आमी थंयसर मिनीवालान सांगता मेळिल्ल्या वेळार मात्र न्ही, हर एका जाग्यार खंय दादल्यांनी पळय न्हू दादल्यांक राग झगडी पयसकन. आतां विनोदच्या मागण्यांत म्हजे कडेन नांवां आसात 36 30 आनी 6 जाणां स्त्रियो आसात आनी काल 15 जाण दादले आसात. म्हळ्यार विनोदच्या मागण्यांत 15 जाणां आसले तो व्हडलें,
न्ही वय 15 जण आमचे भावी आनी उमेदीन आनी भाग घेता म्हणटाना आनी जाय की देवाकार गांधीचे आमी पूण हांगा देवाची वता सांगता हर एक जाग्यार दादल्यांनी राग झगडी पयस कर वळ्यान गे दादल्यांक गेलो राग आनी झगड्यां न्ही झगडें आतां ह्या दिसांनी भोवश्यो स्त्रियो चड राग करतात आनी झगडें करतात जावं की बरो न्ही हांगा पळयत पुस्तकांत बरयलां दादल्यांनी झगडें करचे रावयचे राग करचो सोडीचे बदलाक आपले नितळ हात म्हळ्यार बरें करून धुवन येवचे म्हणून गे हात बरें नितळ हात म्हळ्यार धुवन येवचे गे धुवन येजेत मेळकान येवन येवचे न्ही म्हळ्यार आमच्या हातांची कामां करण्यो आमचो वावर देवाक मानू असो बेस वाल्लो गी ह्या हातान केल्लें वायट आसा गी अनीत आसा गी ओडोल आमी आयकलें न्ही गी तुमी तुमचो धंदो चलयतात तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात तांकां उठबस करतात देखून नितळ हातांनी मागण्याक उबारी जाय म्हूण म्हजी अपेक्षा नितळ हात मागण्या उबारी जाय म्हूण म्हजी अपेक्षा तशेंच स्त्रियांनी मर्यादीक आनी मानसुगेक साजिल्ले बरी न्हेसोंक जाय मागण्याक आयिल्ल्या वेळार काम करतना तुमी कितेंय पोरणे आनी काल पिंदले घालून काम करीत पूण हांगा मागण्याक आयिल्ल्या वेळार सांपावल सांगता स्त्रियांनी कसले नेसाचे मर्यादीक सहज जाल्ले म्हळ्यार मानसुगेचे नेसाचे तांणी केसांचो लेखावर्त अलंकार करचो न्हय तुज्या केसांच्या स्टायली वरवीं हांगा मागतल्या तुज्या फाटल्यान आसल्या ताजी दिश्ट तुज्या केसांचेर आसची न्ही देखून सांपावलां सांगलें स्त्रियांनी तांचे मातें दांपी जाय म्हणून कित्याक दांपी ना जाल्यार स्त्रियांची एक स्टायल आसता आतां दादल्यांची आसात न्ही कॉम्बर कट आनी कालें स्ट्रेट कट वायट कट आनी स्टेप कट टॉप कट पुराय आसा आनी सगळ्यांची दिश्ट थंयच येता मागीर विचारतात खंय कट केल्ले खंयच्या पार्लराक गेल्ले म्हणून पळय ताच्या काळार आतां सुमार 2025 वर्सां जाल्यार कितें म्हणटात तें सगळें बदलना जाल्यार ताच्या काळार स्त्रियांनी तांच्या केसाचो लेखावर्त अलंकार करचो न्हय ते ताळे करतली ते ताळे फॅशन आशिल्लें आतां हिंच चडलां वाडलां करचो न्हय भांगार श्रृंगार मानकामत्यां घालची वा मोलादीक वस्तू न्हेसचे न्हय आतां मानकामत्यां भांगार कित्याक घालचें न्हय तुज्या फाटल्यान आसलो तुजेर ताजी दिश्ट तुज्या भांगाराचेर फाटीं येताना खंय येताना तो राखून रावतलो तुजे भांगार ना जाल्यार एक नाडो घालनासय पयलींच्या बरी आमच्या मालगाड्यान एक बेंतीन घाल्ले आसले नाल्यार नाडो घालता काय कुरीस घालनासतले कोण चेन स्नॅचिंग करतले तुमी आयकलां केदाळे तुमच्या व्हडली मायची चेन काडिल्ली म्हणून ह्या आबाची मुदी ओडिल्ली म्हणून साबार जाणांनी अवकाश करून दिला देखून पयलें सांगता अशें आयल्या वेळार खंयच्याच रितीन दुसऱ्यांक पातकाक ओडिनाशें ताळण्यान तांणी सांपडानाशें ह्या तांकां म्हळ्यार तांची दिश्ट तुज्या भांगाराचेर गे तुज्या काल्या नेसनाचेर गे तुज्या काल्या केसांचेर गे आसूं नजो म्हणून ह्या वेळार एक हांव तुमकां सांगता हांव काल मागण्याक गेल्ल्या वेळार कालच्या दिसा मुखार 4-5 कदेलां कालीच आसली फाटीं बसल्यात देखून विनोदच्या मागण्या कोण पयले येतात पयले मुखार बसायचे फाटीं न्ही फाटीं पळोवंक ना खाली कदेलां मुखार आसल्यार आमची दिश्ट खंय येता तुमी सांगा आतां हांगा खाली कदेलां आसात पळय 3 आसात दिश्ट खंय येता कोण बसला थंय बिना उडली मेळना देखून अशें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार आमकां डिस्टर्बन्स म्हणटा आमी आमचें कितें म्हणटा तें मन आमचें खंयसर आमचें दिश्ट कंसयल्लें आसायचें देखून ह्या खंयच्याकच आमी इडेन दिवूं नजो आमच्या न्हेसना वरवीं आमच्या फॅशना वरवीं आनी कितें करूं नजो बगार बरे सालीन आपणाक नेटोवंक ती शिकोव कित्याक देवभक्तेच्या स्त्रियांक चड बरें दिसता आतां देवभक्त आसा जाल्यार तुजें गमन खंयसर कोणी तुज्या उजव्याक दाव्याक आसा तें तुका पडोवन वचोंक ना तुजें गमन खंयसर वडली भावान काडून दिलें तें उतार किर्तन 34 आनी 5 तुजी नदर तुजी दिश्ट ताचेर दवर आनी तुजे मुखामळ परजळटले म्हणून आयका ताचेर नदर घाला आनी तुमचे मुखामळ परजळटले कोणाचेर नदर पूण आमच्या बोंतोनी आसलें ताचेर नदर घालूंक आमकां दिनात न्ही आमचें हें मन वडटात न्ही आमचें गमन तांचे थंय या तांच्या नेसना थंय या तांच्या भांगारा थंय या तांच्या केसांच्या त्या शैले थंय वडटात न्ही कोणाकच फातका कारण जावं नजो म्हणून देखून बऱ्या सालीन कितें तरेची ती आपणाकच बरे
चालीन आपणाक नेटोंक ती शिको. हाच्या पयलें हांवें सांगलां तुमकां पेद्रूच्या पहिल्या पत्रां वचवा 3 आनी 3 तावन 1 Peter chapter 3 verse 3 तावन कशें आतां हें पावलून सांगलें तिमोथी मुखांतर, पूण आतां पेद्रूय सांगता कितें सांगता ऐका 1 Peter chapter 3 verse 3 तावन तुमची सोबाय जायना ये बायली, तुमची सोबाय जायना बायली विणलेल्या केसांची, परतून तोय सांगता विणलेल्या केसांची, भांगरा शिंगाराची, भांगर शृंगाराची आणि नेसलेल्या अंगवस्त्राची, तुमची सोबाय जायना तुम्ही नेसलेल्या अंग वस्त्रांची, बगार जाय जैती भितरल्या व्यक्तित्वाची म्हणजे दुलोब आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या. वडले आमी आयकलें तुजे थंय शांती ना जाल्यार तुका मागणें करूंक दुलोब काळजान शांत रितीन मौनपणी तुका मागणें करूंक जायना. तूं रेस्टलेस जाल्यार इशीन पळयता तिशीन पळयता आंगा पळयता ताका पळयताय. देखून न्हू आमचें मौन एक जायचें म्हणलें वडोल आमी मात्र न्ही आमचो 1 कोटी एक जायचें मागण्यांत बावडटांत. आनी त्या दाळ पळया तुमी वेळ गेल्लोच कळना. आतां आमी फाटल्या 5 हप्त्यां विनोडच्या मागण्यांत आसा आमी, वेळ गेल्लोच कळना. कित्याक हर एकल्याचें मौन एक जाता मात न्ही तांचें गमन खंयसर न्ही कोणाचेर, कोण नेसोन आयला कोण कितें आयला म्हणून. काल मात्र हांवें सांगलें ती मुखार 4 कदेलां खाली आसली नाजाल्यार सुरू आयिल्ली मुखार बसतात आनी फाटीं कोण आसत आमकां कळना. खाली उबे रावन ती मागणें करतना आमचो भाव आसा भयण आसा मागणें करतात मात तेमच्या गमनाक येता. मुखार वास आतां कितें वाचलें? पगार जाय जैती भितरल्या व्यक्तित्वाची, दुलोब आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोतयां नासायना तसली मोतयां जी देवा मुखार अदीक मोलादी. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां ती शिकोवन दिल्या सरकार दिरवी जाय. ही मोतयां दुलोब काळीस एक मोती, खालतें काळीस एक मोती, तुजो भावार्थ एक मोती, तुजो विश्वास एक मोती, देवा थंय तुजो मोग एक मोती, तुझी शांतपण दिनपण एक मोती. देखून कितले आमी शांतपणी दिनपणी खालतेपणी भक्तीपणी आसा ही मोतयां अविनाशी मोतयां. काय अविनाशी म्हळ्यार नाश जायना तसली मोतयां. देखून असलो स्वभाव. देखून आज जेजू तेंच कुशी व्हरता भाव भयण. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जो असो शुभ वर्तमान अवस्व 17 आनी ओळ 20-23 ताज्या पयलें वोल्ड 9 ऐका. जॉन चॅप्टर 17 आनी वोल्ड 9 ताज्या पयलें वयल्या अवस्वराच्या पयलें वयर कितें बरयलां? आपल्या शिसापत पासत जेजूचे मागणे. जेजू मागता. कोणा खातीर मागता तो? आपल्या शिसा पासत आपणे विंचून काडलेल्या पासत तो मागता. आतां त्या दाळा मागला जाल्यार आतां ताणें ताजे मागणे रावयला न्ही. ताणें विंचून काडलेल्या पासत संवसारांत आसतना ताणें मागलें, आतां तो मागना वैगी. हेब्रेयां बरयल्ल्या पत्रांत वर्स 5 आनी 7 ऐका. हिब्रूज चॅप्टर 5 verse 7. जेजू या संसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सकतेल्या लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या काळपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्ण कायेच्या शिखराक ताका उबारतस ताचे उतार पाळटेल्या सोमेस्तांक. आतां एका ताचे उतार पाळटेल्या सोमेस्तांक ससनाच्या तारणाचे कारण तो जालो आनी देवान ताका मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेष्ठ याजक नेमलो. आतां हे तो तुजे खातीर म्हजे खातीर विनंती करत आसता थंय बापा सोय ताजे उतार पाळटल्या खातीर, ताजो मोग करतल्यांक, ताजो वळख काडल्यांक, ताका सत मानतल्या खातीर. देखून हांगा कितें करता तो आपल्या शिसां पासत मागता. का जॉन 17 verse 9 आतां वास. तांचे पासत हांव मागता, संवसारा पासत हांव मागिना. पळया न्ही जेजू तो म्हणटा संवसारा खातीर हांव मागना, तुवेंसून काडलेल्या पासत हांव मागता. तुवेंच म्हजे अधीन दिल्ल्या पासत हांव मागता. कोणाक तुवें म्हज्या अधीन दिलाय तांचे पासत हांव मागता. आनी अवस्वर 17 ओळ 15 कितें म्हणटा? संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना. संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना, पूण तांकां वायटांतावन राख म्हूण हांव मागता. पळय मागता कितें मागायचें? जेजूने आमच्या बापा मागण्यांत कितें शिकयलां निमाणे? आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका.
निवार म्हाका जेजू वायटांतावन तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू वायटांतावन तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ. पयलीं आमी मागाचे ताळण्यान पडनाशें जावं पुरो एका काळार आमी काळोखांत आसलें परत काळोखाक वचनाशें जावं पुरो पयलीं आमी स्वताच्या इश्टागातींत आसलें परत ती इश्टागात आमी जोडिनाशें जावं पुरो पयलीं जायत्या वायट संवयांत आमी आसलें परत त्या वायट संवयांक आमी पडनाशें अधर्म्यांत हांव आनी कोण आतां दुश्ट्यांत हांव नश्ट्यांत हांव न्हू आमी विंगड रावंक. आज हें गरजेचें वायट आतां निवार म्हूण मागचें नाजाल्यार केन्ना तें राखोन आसा म्हणलें आमच्या बागलार आमी नेना. देखून तो हांचे खातीर हांव मागना कितें संवसारा खातीर हांव मागना हांचे खातीर हांव मागता. कितें म्हूण मागता तांकां वायटांतावन राख म्हूण हांव मागता. कळ्ळें न्ही देखून तुजें म्हजें आमचें मागणें जायचें ह्या म्हज्या भावाक वायटांतावन ह्या म्हज्या भयणीक वायटांतावन ह्या म्हज्या घोवाक ह्या बायलेक ह्या आवयक ह्या बापायक ह्या म्हज्या भुरग्यांक आवय बापायन मागतना आमच्या भुरग्यांक वायटांतावन निवार म्हणून मागूंक जाय. एका बायलेन एका स्त्रीन ह्या म्हज्या घोवाक वायटांतावन निवार म्हणून घोवानी बायले खातीर मागतना वायटांतावन निवार म्हणून आमी हेरां खातीर मागता न्ही पयले मतीन दवरा. जेजून आमकां ताळण्यांक सांपडनाशें वायटांत पडनाशें. देखून तो एफेसकारांक पयल्या पत्रांत 6:6-11 सांगता न्ही सैतान हाडटा त्या कुतांत्र्यांत हांव खंय कुतांत्र्यो ऐका देवसा तुमकां हाडटा देवसा तुमकां हाडटा त्या कुतांत्र्या विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकता सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेसजय. सैतान हाडटा ते कुतांत्र्यो केदाळ आमी ताळण्यांत पडटा केदाळ आमी वायटा सांपडाता म्हणल्यार आमकां कळीत ना. देखून मागण्या वरवीं मात्र हाज्या पयल्यान सांगलां सभारपीठ तुमच्या गमना काडलां कोण मागता तो पाताक करिना आनी कोण पाताक करता तो मागणें करिना म्हणून. देखून वायटान सांपडलेल्या मनशाक मागणें नाका. देखून हांगा परच्या शिकवण्यान ते बाबा रिक्षाना सांगलें न्ही हांगा देवाचे उतार दिता ना हांगा न्ही इगर्जांनी कितें जाता लोक भायर वेता आनी उतार जाल्ले आपणाक कहाली हें कुंभारखानी भितर येता. साबार जाणांक वायट आदरतल्या मागण्या नाका पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही. हांगा जेजू म्हणटा तांकां वायटांतावन राख आनी मुखार वास 20व्या वळींत हांचे पासत मात्र हांव मागिना बगार हांचे उतार आयकून म्हाका सतमानतेल्या पासत ही हांव मागता. पळया आतां एका आतां शिसांनी दिल्लें उतार आयकून कोण जेजू सत मानता तांचे पासत जेजू मागता. हांगाय देवाचे उतार दिल्ल्या आतां आमी दिता तुमी सत मानतात जेजू मागना गे आतां आमी दिल्ले उतार तुमी स्विकार करता तुमचे पासत कोण मागता जेजू मागता. जेन्ना हें उतार तुमी सत म्हूण मानून घेतात हें उतार तुमी कितें म्हणटा भावार्थान भरोशान पाती विश्वासपणान ते स्विकार करतात. पळयान गे जेजू मागता कितें म्हूण मागता ऐका बापा ते सोमेस्त एक जावं सदांच बापा आसवें पुता आसवें पवित्र आत्म्या आसवें ये विंचून काडलेली परजा एक जावन आसो म्हूण मागता. तूं म्हजें थंय हांव तुजें थंय एक जावन आसचें बरी तेय आमचें थंय एक जावन आसो अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सतमानचे पासत ते सोमेस्त एक जावन आसो. कसो हांव तुजे सवय आनी तूं म्हजे सवय आमी एक जावन आसो ते आमचे सवय एक जावन आसो म्हूण मागता. देखून हो एकवट गरजेचो बाबा भयणी. हांव म्हजेतल्या मागता हांव म्हजें मागणें करता तूं तुजें मागणें न्ही. आमी जेन्ना मागण्यांत एकामेका सवय एकवटता न्ही पयलीं आमी कोणा सवय एकवटता बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय आमी खरेंच एकवटल्या तर कांयच आमकां उपगोड नासतना आमी एकामेका सवय मागण्यांत एकवटता एका मनाची जावन एकवटता एका भावार्थांत आमी एकवटता. नाजाल्यार तुजें मागणें तुका म्हजें मागणें म्हाका म्हणल्यार बरी आमी विंगड जाता. तें कितेंच जावं नजो हाज्या पयलीं जालां जावं पुरो ह्या फुडें जावं नजो. देखून हांवें तें करता म्हणजे बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. देखून जेजू म्हळें न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचो 14 वळी 1 चंचल जायनाकात तुमच्या मागण्यात तुमी कांगाल जायनाकात तुमी कळवळचे न्ही ऐका तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा. मागणें करतना जेजूच्या नांवान मागतना बापाचेर विश्वास जेजूचेर विश्वास पवित्र आत्म्याचेर विश्वास कित्याक तुका मागणें करूंक लायता कोण रोमाकारांत बरयल्ल्या पत्रांत 8 वळ 20:6 आनी 20:7 तुका न्ही जाय की बापा सवय पुता सवय कोण एकवट येता
पवित्र आत्मो एकवटायचा मात्र न्ही मागण्याद्वारे तो कशें तुका ते मागणे करून त्या मागण्याद्वारे तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायता ऐका रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26-27 तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें साबार जाणांक हांगा सुरू आमी हांगा विनोवणेचे मागणे करतना साबार जाण विचारले आसा म्हाका मागणे करूंक कळना आपशेंत तूं तुजें तोंड ताका दी तुजो ताळो ताका दी आनी म्हणून सांग ताका सोम्या तूं उलय सोम्या तूं म्हजे मारिफात कितें मागणी करूंक आसा तूंच कर म्हणटाना आपशेंत तो तुज्या तोंडांत उतरां घालता मनांत जन्माय घालता मात्र न्ही तुका मागणी करूंक तो बोल दिता तो म्हळ्यार कोण आतां एका तुज्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी विचारूंक जायना तें आत्मोन्स आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता हांगा बाबा रिक्सानान सांगिल्लें ताच्या शिकोवणे वेळार तुमी आयकलां जावं पुरो तो विचमीत पावतलो की सुरू आयिल्ल्या वेळार हांगा ना बरोवन हाडिल्लें मागणें ना कोणी शिकयल्लें मागणें हांगा एके फावटी उबे रावन दोळे धांपून मागतना देवाच्या उतराक ताळ पडोवन ह्या देवाचे बासोवणे उगडा आसा काडन करचें मागणें ताका आयकून तो विचमीत पावतलो की ही खरेंच माम आतां विनोदच्या मागण्या ती हांवें सांगलां जाल्यार सगळ्यांक अवकाश दिवचे खातीर 3 मिनटांत मात चड लांब नाका म्हळ्यार अवकाश दिल्यार एकल्याची 10 मिनटां 15 मिनटां जावनूच आसता तें म्हळ्यार दोळे बंद कर नासतात आनी कितें कितलो वेळ उलयला म्हणल्यार तांकांच कळना आतां बरें वय पूण पवित्र आत्मा कितें आसा पवित्र आत्म्याचें एक देणें आसा कितें आसा फळ आसा स्वनियंत्रण म्हळ्यार सेल्फ कंट्रोल हय मग स्वनियंत्रण तें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार नाजाल्यार उरलीं तुज्या मागण्याक चित दिवन तेंत म्हण ताच्या मतीन दुसऱ्यांत गोवं पुरो सैतान ताजीं कामां करूंक पुरो देखूनच आमी एका मनाचें जाल्ल्या वेळार हे मतीन दवरीत जाय पवित्र आत्मा खंडीत जावन तो कंट्रोल म्हळ्यार तो तुका कंट्रोल करता आमी ताका कंट्रोल करचो न्ही तो तुका वय कितलें हांवें मागूंक आसा कितें हांवें मागूंक आसा तेंत मागूंक म्हाका कृपा दी म्हूण तूं तुजें मागणें सुरू कर खंडीत जावन 2 या 3 मिनटां तुका मागणें कर आनी एकल्याक अवकाश कर तो दिता कितें मागाचें कशें मागाचें तसो पवित्र आत्मा तुजे थंय आस्कार सुस्कार कितें करता विनंती करता जाली हाजी 27 आनी आमच्या अंतस्करणाची गुट जाणा असो तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा देखून भाव भयणीनो पवित्र आत्मा मागणें करतना तुज्या अंतस्करणाची खुशी कितें देवाक कळीत जाता नाजाल्यार आमी कितें करता आमचें मायंड प्रेयर जाता मायंड प्रेयर म्हळ्यार कितें जाता मायंड प्रेयर म्हळ्यार आमच्या मतीन आमी खाली चिंतले मागणें मात जाता पवित्र आत्मा करतना निसायकी गरज कोणा खातीर आमी मागोवंक आसा वडल आमी आयकलें अधिकाऱ्यां पासत रायां पासत मात्र न्ही कोणा पासत आमी मागासय आतां आमी आयकुया थंय वडोल कितें आमी आयकलें तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 2 आनी वळू 2 गीत कोणा पासत तशेंच आमी शांती बरीत आनी सर रितींनी धार्मीक मर्यादेचें जिवन सारीशें राया पासत आनी अधिकाराच्या उद्यार आसलेल्या हेरा सोमेस्ता पासत मागी जाय पळय न्ही उद्धार आसलेल्या पासत पदवेदारां पासत आमी मागाचे मात्र न्ही देवाच्या लोकां पासत म्हळ्यार सर लोकां पासत आमी मागाचे म्हणून जोएलाच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 2 वळ 12 आनी 13 आयका जोएल चॅप्टर 2 आनी वर्स 12 13 आनी उपरांत 17 सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून रुदान करून आस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया तुमची काळजां पेजा न्हय तुमची वस्त्रां सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोसनीक आनी दयेन भरलोलो हे लोकांक आपोवणे तुमची काळजां पेजून सर्वेस्पराची फाटी येया तो काकुळदार देव तो मोवाळ देव मात्र आमी वचना एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल सांगता अवस्वर 6 आनी वळ 18 आयका एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 18 तुमी सदांच मागणी करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा सर्व संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचे प्रेरण मागूंक सदांच चलया दीस आनी रात म्हणले बरी तिरासणेन मागा देवाच्या लोकां पासत सदांच प्रार्थया देवाच्या लोकां पासत देवान वेंचून काडलेले परजे पासत भावार्थ्यांचो मेळ सांगाता मेळटालो वय मू कोणी सांगाता म्हणून देवाची वळख नातले सांगाता म्हणून खाली बसून खाली हात बांदून बसून पळयतले देवाच्या लोकां पासत
मागणे करा म्हणून. मात्र नेहमी जेजून आज मागणे केले कोणा पासत ताच्या शिसां पासत वय मू सगळो चॅप्टर जो संवंजेला वसवर 17 वळी 1 पर्यंत जेजू कोणा खातीर मागता ताच्या शिसां खातीर मागता. मात्र नेहमी वाचता जाकोबाच्या पत्रान 5 वळ 13 16 जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 13 to 16 थंय जाकोब कोणा खातीर मागूंक सांगता ऐका. तुमचे मदें कोणी अडचण येत आसा ताणें मागणे करी जाय. कोणी कुशाल बरीत आसा ताणें किर्तन गाय जाय. आनी कुशाल बरीत आसतना किर्तनां गाया. तूं खंयचीच आसाय बेजानात आसाय खंयचे गरजेंत आसाय मागणे करा. तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडूं ते येवन ताचे वयर मागो आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागूं. पळय न्ही फाटल्या दिसांनी म्हाका 3 पटी वचून मागोवंक अवकाश मेळ्ळो. 2 पटी आस्पत्रेंत बाबा प्रेमा खातीर परतून आमी पोटच्या हप्त्यांत गेल्या घरा वचून. ताचे पयलीं म्हाका खबर मेळ्ळी हांगा मागण्यांत आसल्या त्या भावांनी वचून 3-4 दिसांनी हांगा मागण्यांत असल्या भावांनी वचून थंय वचून त्या भावा प्रेम खातीर मागोवन आयल्यात. आनी ताच्या तोंडार परसळ पळोवन आसा आमी खंडीत जावन ते मागल्या वरवीं भावार्थ्यांनी वचून थंय ताच्या खातीर मागल्या वरवीं कित्याक देवाची उतार सांगता. कोणी पिडेस्त आसा ताका कोणाक आपोवंक धाडा. पवित्र सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडा. ते येवन ताचे वयर मागो. आमचे पवित्र सभेच्या मालगड्यांक केदाळा पळयतात काल म्हणटात सांतूच खावन दिवंक त्या दाळा पळयनाकात भाव भयणीनो. वो आनी वासान वो मरता म्हणून येवन काले मागोवन दी आनी काल ताका कुमगार दिवन वचून दी न्ही. पिडेन पडटानाच मागाजे पळय हांगानी कोणी पिडेंत आसा तो मोरच्या वेळार इगर्जेच्या वडिलांक आपय म्हणून बरो ना. आमी इसू करता कोणी पिडेंत आसा ताका जर तर हांगा येवंक जायना बरें हांगा पिडेस्त ताका हांगा येवंक जायना ताच्या घरच्यांनी कितें करीचे पवित्र सभेच्या मालगड्यांक आपोवंक धाडून घरा मागणे करीचे. एक मतीन दवरा कित्याक पिडेस्त ताका हांगा आंबुलन्सार हाडूंक या ताका हांगा दवरूंक जायना. कित्याक हाडीचे मुखार बरें येयलां कित्याक हाडीचे बाबा ते येवन ताचे वयर मागो आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागो. भावार्थान केल्ले मागणे पिडेस्ताक बरो करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. भावार्थान केल्ले मागणे ताका बरें करतले सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. भलायकी मेळ्ळ्या उपरांत ती काटेर न्हिदा नाका उठोन सोम्या सरशी. भलायकी मेळ्ळ्या उपरांत तुजी पिडा गूण जाल्ल्या उपरांत आमची कात्रीन बाये पोरपोरूच तिची सर्जरी जाल्या मेजर सर्जरी आनी सर्जरी जावच्या पयलींच डॉक्टरांनी तांकां इशारो दिल्लो आमच्या हातांत ना देवाच्या हातांत आसा म्हणून. आज 10 दिसां भितर ती उठोवन नाल्यार हांगा येयल्या. हांवें सांगलें बाये तुजे कट आनीक काडूनात सर्जरी जावन 1-2 हप्ते जावनात. ना हांव म्हज्या जेजूकार गांदिवंक आयल्या म्हाका आज दनपारां जेजूकार गांदिवंक जाय कट मागीर काडयता म्हणाली ती. असा बसून आमचे मध्ये देखून तुजी पिडा गूण जाल्ल्या उपरांत घरात बसनाका ह्या पाटी संवसाराक वचनाका. त्या घडये सोम्या आसूंक सोम्याक वळखल्यान सोम्या आसून ताची स्तुती करूंक. आयकोन भलायकेंत आसा जाल्यार तुवें कितें करीचें आत्तां बरयलां थंय भलायकेंत आसलो तांणी कितें करीचें स्तुती करीचें म्हूण बरयलां न्ही थंय. कोणी कुशाल बरीत आसा कीर्तनां गायचे. आतां तूं बरो जालें तुज्या पिडेन तूं बरो जालें तुवें कितें करीचें कीर्तनां गायचे. आनी कितें साहित्य आसा आमी आतां आयकुया. मात्र न्ही जेजून पळय कशें मागलें म्हज्या शिसांचेर वायट येवं नजो म्हणून लुका संवंजेला 22 वळ 31 आनी 32 ऐका. लूक चॅप्टर 22 वर्स 31-32 जेजू कशें मागता पळय आपल्या शिसां पासून. लूक 22 वर्स 31-32 सिमांव पळय गो साळणेर घाल साळल्ले बरी तुमकां सकटांक साळूंक सैतानान अधिकार मागून घेतला. जेजू पयलेंच कळला. जेजू गेल्ल्या नंतर वो सैतान सकटांक कितें करूंक साळणेर घाल साळल्ले बरी तुमकां सकटांक साळूंक सैतानान अधिकार मागून घेतला. पूण तुजो भावार्थ दंडळना जावं तुजो भावार्थ दंडळना जावच्याक हांवें तुजे पासत मागणें केलां. कोणे मागणें केलां वय आज जेजूनच मागणें केलां. ते संवसारांत आसात वय ते संवसाराचे न्ही. संवसारांतले तांकां खाड म्हूण मागिना संवसारांत आसतना ताका सर
वायटांतले राख म्हूण मागता तो जेजू तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर हर एकल्या खातीर आनी मागोन आसा मात्र न्ही जेजून मागल्या पावना जेजू वळखल्या तुवें आनी हांवें एका मनाचे जावन भावार्थान आमी मागोवंक जाय देखून ह्या विनवणेच्या मागण्या वरवीं आमच्या समेस्तांच्या सर गरजां पासत मागोवंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.